बापान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. बाबळणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आपणा सोशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपान आमकां वेगळल्या. बाबळणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. ताचें उतर सदांच मोगाचें, आमच्या काळजांत आमी दवरचें. बाबळणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आमच्या बापान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. बाबळणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज नोवेनाच्या निमाण्या दिसा आमचो विशय आसा मान्यवंत आग्नेल सगल्यांक दयालयेचो नमुनो. जेजून आपल्या बापाची येवजण स्विकारून आपले संवसारी मिसांव पोरचेच्या मोगान आनी जबाबदारीन फुडें व्हेलें. आपल्या मिसावांत आपल्या आसण्या वरवीं जेजून भेदभाव पडे नासतना समाजाच्या वेगवेगळ्या लोकांक भेट केली. थोड्यांक पिकवणी दिली, हेरांची नवसोन्नी केली, बरें शिंपडायलें. बापाच्या दयालयाची आमकां वळख दिली. हेंच मिसांव फुडें व्हरूंक जेजून शिसांक विंचले, आकारले आनी पाठयले. आयज जेजू आमकां बरें शिंपडावंक पाठयता. हें आमी उर्बेन करूंक ह्या मिसार आमी देवाची कृपा मागुया. जेजून सगळें बरें करीत गेलो. देवाची भुरगीं कशीं आमी बरें करूंक, दुसऱ्यांक देवाचो मोग आनी शांती फावो करूंक आमकां एक आपोवणी आसा. पूण जायते फावटी आमी आमचेच भितर घुस्पल्याव, देवाची खुशी सोदून काडूंक विसरल्याव. देवाची भुरगीं कशीं हें देवाच्या भुरग्यांचें रूप आमचे सरभोंवती दाखोवंक आमी फाटीं फुडें सरल्याव. ह्या आनीक हेर घडयांचो उगडास करून आमच्याच सशक्तायेची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनीक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडानूच सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओम सोपराद, ओम सोपराद, ओम सो बोबोडपराद. हे पासत बागीवोन सदांच सांकवार मरीक सगल्यांक देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. प्रार्थूया. सोरबोलीस देवा, आमच्या मोगाल बापा, तुज्या पुतान आमचे कोश्ट आपणाचेर घेवन कोश्टाचें म्हत्व आमकां उकडून दाखयलें. पिडेन कोश्टवतेल्या आमच्या बाबा भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक. दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी म्हूण वळखूंक जेजू बाराबोर संवसाराचे सरवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोश्ट भेटोवंक तांकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक. करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजोवंक, गोबरा स्वातेर तांकां फुलां माळूंक दिवंक, कोणती दुखीचें आवरण काडून तांच्या माथ्यार कुशालकायेचें तेल ओतूंक आनी मन मोडून मेंगी जाल्ल्यांक वाखाणेचो शेळो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हे. देवाचे ओडूपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब सावदी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्यो. सगळीं म्हणुया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्यो. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो आनी म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात सदांच ताका राखतालो आनी म्हजो बावलो ताका गोट करतालो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्यो. म्हजें विस्वाशीपण आनी म्हजो मोग ताका सांबाळटलोय आनी म्हज्या नांवान तो जैतिवन सायत वेतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें कडप. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटल्यो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Utoraj gotati. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सुम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत
आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हटलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकेच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोवणेक वावराडी दाळ म्हूण मागात. वचात पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षेचो बुती वो वाणो घेवन व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच वळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरसात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच नगरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपलो मुसारो फावो. घोराघोरी भोंवूं नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरसात. हाची तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, मानेवंत आग्नेल सगल्यांक दोयालयाचो नमुनो. Venerable Father Agnelo, a model of compassion. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. आमच्या कुडीचो आनी आत्म्याचो फावो तो आमी परामूस करूंक जाय. आमी सगल्यांनी आयकलां, we have heard about passion. But when someone grows in compassion, he becomes children of God. The children of God are passionate. But when their passion grows into compassion, देवाच्या भुरग्यांचें रूप ती दाखोवंक पावतात. ल्हानपणी तावन वाडटना ही उतरां हांवें आयकल्यां. तो सामको बापायचो, तें सामकें आवयचें. ती सामकीं शामायचीं. आमी देवाचीं भुरगीं कशीं देवा भाशेन जावंक आमकां एक हुस्को आसूंक जाय. If today Father Agnelo is a model of compassion, then he knew his catechism well. तो आपली दोतोन बरे भाशेन जाणो आसलो. आनीक आयज जें हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां ती पवित्र सोबेची शिकवण. पवित्र सोबेक 14 मुखेल दोयाल कोरन्यो तांणी त्यो दाखयल्यात आपल्या भुरग्यांक की 7 कुडीच्या फायद्याच्यो दोयाली कोरन्यो, 7 आत्म्याच्या फायद्याच्यो दोयाली कोरन्यो. आतां कुडीच्या फायद्याच्यो दोयाली कोरन्यो कितें? जें आमचें कुडीचें परामूस करता. भुकेल्ल्याक जेवण दिवचें, तानेल्ल्याक पियोवन दिवचें, विंगल्यांक न्हेसूंक दिवचें, पडदेसांक बिराड दिवचें, पिडेवंतांची भेट करची आनी तांची खबर घेवची
आनी तांकां जाता तो आदार दिवचो. बुणकुणींत आसलेल्यांक भेट दिवची. आनी 7वें म्हणल्यार कुडीच्या फायद्याची दोयली करणी मेलेल्याक मातयेक लावची. आतां हें कोण कोत्ता तो आपल्या कुडीच्या पोसोणांक आनीक हेरांच्या पोसोणांक तो कोत्ता. तो आपल्याक खुरपा जोडटा आनीक दुसऱ्यांक सांबाळून व्हरता. आतां आत्म्याचो पोसण करता आसतना पवित्र सभा आनीक 7 वस्तू आमकां सांगता. त्यो म्हणल्यार पेल्याक बरी बूद दिवची, नेणाऱ्यांक शिकोवचें, चुकलेल्यांक निटायेर हाडचें, दुखेस्तांक बुजवण दिवची, ओकमान करतेल्यांक भोगसुचें, पेल्याची ओसोकताय सोंसणीकायेन भोगची, आनीक जिव्या आनीक मेल्ल्या पासत मागचें. पाद्र आग्नेल सोगल्यांक दोयालायेचो नमुनो जालो जाल्यार तो आपली दोतोन बरी जाणो आसलो. आमी खंय चुकता म्हणल्यार आमकां थोड्यांक उगडासूच आसना. ओतम्याचें पोसण करतना, कुडीचें पोसण करतना ह्यो 7 दोयेली करण्यो आसात. आनीक 7 आनीक 7 जावन मुखेल दोयेली करण्यो 14. आयच्या पयल्या वाचपांत जी इसायास प्रवाद्याची उतरां आमी आयकल्या ती आमच्यांनी 2 भागांनी वांटूंक जाता. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक्त केला. कित्याक अभिशेक्त केला? गरिबांक बरी खबर दिवंक पयलें. आतां आमचे मदें जायते आर्थीक रितीन ग्रेस्त पूण आत्मीक रितीन गरीब. आनीक जायते फावटी आत्मीक रितीन ग्रेस्त आनीक आर्थीक रितीन गरीब. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका फावो करूंक. कोण बुणकुणीत आसा तेच कैदी न्ही. आमच्या असोकतायेचे गुलाम आमी, आमच्या सोयंबाचे गुलाम आमी, आमच्या चिंतनाचे आवंड्याचे गुलाम आमी. कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक. आमचे मदें जायतीं जाणां आसा सोयंबान तांकां दिश्टी पडना, पूण जायतीं जाणां आसा तांकां दोळे आसून पासून दोळे नासलेले भाशेन तीं जियेतात. चवथें सर्वेस्पराचो कुरपेचें वरोस परगोट करूंक. आतां आमी देवाचीं भुरगीं कशीं तुकलावन घालीत जाल्यार, उजोत वाडयत जाल्यार, कोण म्हणटा पिन तोपीत जाल्यार, तातूंत आमी देवाचीं भुरगीं कशीं जावंक शकता? एकामेकाक भावार्थाच्या उतरांनी, बोरमाशाच्या उतरांनी, सेवे चाकरेच्या मनोभवान, सर्वेस्पराचे कृपेचें दीस येवचे आसा ते आयल्या ते सोजमून घेवन एकामेकाक भावार्थाची संवाद आनीक उलोवप करून देवाचीं भुरगीं कशीं आमी जिवंक जाय. ताच्या जोडटेचो दीस परगोट करूंक पवित्र सभा आमकां 4 स्वतां सांगतात. जिवीत, मरण, जोडटी, सोर्ग, ओइफेन. जोडटी म्हणना फुडें कोणाक तें बरें दिसना.
दुसरो भाग ताणें म्हाका धाडला. पयलो भाग सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगट करूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, सर्वेस्पराचे कृपेचें वरस परगट करूंक आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक. हें सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका धाडला कित्याक? दुखेस्तांक बुजवण दिवंक, गोरबा सुवातेर तांकां फुलां माळोवंक, कोणती दुखीचें आवरण काडून बोरमाशाचें आनी बावार्थाची न्हेसोवन तांकां न्हेसोवंक, तांच्या माथ्यार तेल घालूंक, न्हय माती आनी चिकोल. वो आमचें फर्मोण. मौन मोडलेलीं, मेंगी जाल्लीं, जीव सोडलेलीं, जिवाची वीट आयिल्ली, तांकां सांबाळूंक, तांकां उत्तेजन दिवंक, तांकांय देवाचीं भुरगीं कशीं जागोवंक ताणें म्हाका धाडला. आनी हे दुसरी 5 जी आमी वाचता त्यो दोयेली करन्यो. शुभ वर्तमानान सोमयान 72 जाणांक नेमले आनीक ताच्या नांवान, सोमयाच्या नांवान तांणी दुसऱ्यांक तयार केली. जेजू आमकां विंचता, नेमता, आपले सहभागली कशे ताच्या मिसावांत आमी मिसळ जावंक. आतां संवसाराचेर ताणें विस्त मारली आनीक म्हणूंक लागलो पीक खूब पूण वावराडी थोडे. पिकाच्या दोनया लागीं मागात. आमचें काम मागपाचें, दोनयाचें काम दिवपाचें. देव आमच्या बऱ्याक वावुरता. ताचे लागीं जायना तसलें कांय एकना. तो सगळें सांबाळटा. शुभ वर्तमानान 5,000 लोकांक तांची बूक मारचे आदीं ताणें ताचे सरशीं धांवन आयले आनी म्हणूंक लागले धाड तांकां. ह्या इतल्या लोकांची बूक मारूंक आमच्या लागीं जावचें ना. जेजू आपूण कितें जाणा, आपूण कितें करतलो तें जाणा जावन तांकां म्हणटा तुमी कितें दियात. तांचे चुचुरे तो कोत्तात ह्या लोकांचे आनीक एक मिलाद करून तांची बूक मिटयता. फामिलीचे वयर उलयता आसतना जेजू वेंचीक पुताची खबर सांगता. एक बापूय आसलो, 2 पूत आसले. व्हडलो पूत बरो, दुसरो पूत आपल्या वाद्याचो, घर सोडून वेता. पूण बापूय ताची वाट पळयता आनी आयिल्ल्या वेळार ताका पोत्तून घरांतलो भायर धुकलना. ताचे चुचुरे कोत्ता, ताका सांबाळून व्हरता. शुभ वर्तमानान जेजू बऱ्या सामारियाकाराची वोपार सांगून तो म्हणटा पळय, एक मनीस जोखमी जावन पडलेल्या वेळार लेवीत त्या वाटेन पास जालो, याज्ञीक त्या वाटेन पास जालो आनी सामारिकार त्या वाटेन पास जालो. आतां सामारिकार देवाच्या विंचून काडलेल्या मदें न्हय, पूण बरें कर्तूब तो करता, बरो पेलो तो जाता. दुसऱ्या धर्माच्या देशांच्या लोकांक आमी जेजूचो मोग आनीक बरेपण फावो करुया. आमी जायते फावटी ह्या दिसांनी रेफ्युजीज एंड मायग्रंट्स तांचें आयकता. तांकां आमी सांबाळून व्हरूंक वावरूंक जाय. क्रिस्तांव मोगाच्या बाबा भयणीनो, चुचुरें म्हणटा आसतना म्हाका दोग कुड्ड्यांची उगडास येता. आतां जेजूक पळयना फुडें ते म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर. ती दुसरी सगळीं म्हणटा
उगी राव कुड्ड्या पाड पडलेल्या. पूण ते उगी रावनात आनीक ते म्हणटा सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता, आमकां दिसो अशें कर. जेजू तांच्या दोळ्यांक हात लायता आनी म्हणटा बरो जाव. कोड फुटलेल्यांचे तो चुचुरे कोत्ता, समाजान भायर आयलेल्याचे चुचुरे कोत्ता. पूण दोयेलपणाचेर नियाळ करता आसतना म्हाका आनी एका गोडणेचो, त्या विधवेचो उगडास आयलो. तिचो पूत मेला, तिका पुरूंक ते वतात, ती दुखां घडयता. तिणें जेजू लागीं मागूंक पासून ना. जेजू तिचें मन सजमता, दुखां पळयता आनीक पालकी आडायता, ताका जिवो कोत्ता आनीक तिका ताच्या हातान दिता. क्रिस्तांतांय मोगाच्या बाबा भयणीनो, असलो आमचो देव. जाय तें आमी मागलेलें तो दिता आनीक मागूंक नासलेलें पासून तो आमच्या बऱ्याक वावुरता. आमी देवाचीं भुरगीं कशीं गुडेक आमकां सांगूंक ना जाल्यार आनी आमकां खबर आसा जाल्यार आमी बरें करीत वचूं या. आयज आमी हो दीस पिडेवंतां पासत भेटयला. तुमकां कितें दिसता? सगलीं पिडेंत आसा तीं, कश्टावतात तीं पातकाक लागून? पळय, थोडीं खरेंच पातकाक लागून, पूण थोडीं सुरवणेक लागून. आनीक तुमचे मुखार हांव सिस्टर फावस्तीन दवरतां. बरी माद्र, दुसरी माद्र तिका पळोवन म्हणटात, फावस्तीन तुजें मागणें आयकोच ना. कितें तरी आहा तुजें पातोक, तुका हे पिडेंतलो भायर सरूंक दिना. सिस्टर फावस्तीन तांकां म्हणटा, पळय, ताणें म्हजो मोग करूंक तो कश्टवलो, ताचो मोग करूंक हांव कश्टवतां. आमच्या घरांनी जायते फावटी बरीं मनशां पिडेंत पडटा तेन्ना एक सोरमणेची येवजण, तांचे पिडे वरवीं जायती कृपा ह्या संवसारांत देंवत आसा. आनी आपासत सांत पावलू म्हणटालो, हांव म्हजे कोश्ट सोमयाच्या कोश्टांक एक करून ते बापाक उबारतां. पाद आग्नेलाचें जिवीत आमी नियाळ करीत जाल्यार ताची भलायकी जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सगलीं सोमयाचीं. पाद्र आग्नेल दोयालपणान आनीक दोयालायेन वाडलो जाल्यार पवित्र सोबेचें मौन, देवाचो हुस्को आनीक प्रमाणीकपण, ही तीन वस्तू एक जावन तो दोयेलायचो फोलेर जालो. पवित्र सोबेचें मौन आमकां आसूंक जाय. देवाचें काळीज आनीक आमचें जिवीत देवाच्या भुरग्यांचें. हीच कृपा आमकां मागता आसतना उगडास आमी धरुया. पिडा पातकाचें कारण, पूण सगलीं जाणां जीं पिडेन कश्टावतात पातकाक लागून न्हय, पूण तीं जावन आसा सोरवणेचीं हातयारां. आनी तांची सेवा करता आसतना
आमकां पुण्य आनी कृपा जोडुया. बऱ्या उतरांनी तांकां सांबाळून व्हरूया. तांची सेवा करतल्यांक आमचो तेंको आनी आदार आमी दिवया. कित्याक आमी सगलीं देवाची. आमी जियेतांव जाल्यार सोमया पासत जियेतांव. आमी जियेतांव, आमी भोंवतांव, आमी आसांव जाल्यार ही देवाची मांदावळ, ही देवाची येवजण. सगलीं आमी उबी रावया. बाबार्थान केल्ली मागणी देव आयकता. भुरग्यांचे ओत्रेक तो सजमोता. तांच्या गरजांक तो पावता मुडलेलें आमच्या मनांत हो बाबार्थ जिवो करून पादाग्नेलाच्या विणवणेन आमचेर, आमच्या मोगाच्या मनशांचेर, ओदीक करून आमच्या मोदें कश्टवतेल्यांचेर आमी आनीक सेवा दितेल्यांचेर देवाचो आदार आशिर्वाद मागुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या धर्माचे सगळे वडील आपले खासगी जिवितांत जेजूक अणभवू आनी अणभवलेल्या जेजूच्या पावलांनी चलून आपले पोरजेक भेटींतल्यान देवाचो मोग आनी देवाचें राज परगटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचे मोदे कसलेच भेदभाव करिनासतना न्हूच वेंचणुकेच्या वेळार पूण सदांच आपले पोरजेक भेट दिवूंक, तांच्यो गरजो जाणा जावूंक, वावरूंक आनी पोरजेक बरें आसा तेंच करूंक तांकां देवाचें बळ आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या गांवांनी वेगवेगळ्या संस्थांनी वावर करतल्या भावा भयणी आपली जबाबदारी बेस बरे तरेन पाळूंक आनी आपल्या गांवच्या लोकांक भेटे वरवीं आपले मिसांव अदीक फळादीक करूंक तांकां देवाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. समाजाचे देगेर आनी एकसुरपणान जियेतल्यांक आमी मोगान भेट करूंक आनी तांच्यो गरजो आनी अडचण्यो समजून तांचे सवे अदीक मनशाळ आमी जावून आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां देवाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाला बापा, जेजूच्या पावलांनी आमची पावलां मारता आसतना पादाग्नेला भाशेन आमी म्हणटा तुज्या पुता जेजूच्या काळजा सारकी आमची काळजां कोर. पवित्र Por
भेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची दुपाचो जसो पुरमो दोमी चढ्दा स्वर्गा तेच बरी आमची दाना ईश्वरा तुझे मुखा परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची एमिसाचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हणून मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोर्वेस्पोर मानून घेऊ. भोव दयाल बापा, आमी जिविताचे दर एक एक घडये तूं आमकां चोरयता. भलायकी आनी पिडा तुज्या हातांत आसा म्हूण हे बलिदानांत जेजूच्या कोश्टा मरणा बराबर पिडेंत आसलोल्या आमच्या भावा भयणीचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तांची सेवा करतल्यांक दुखी कोश्टांक सांपडलेल्या सगल्यांक कोश्ट आनी दूख आमी तुका भेटयता. जसो तांचे पिडेक लागून आमचे राकांत आयलो तसो तांकां भलायकी मेळूं म्हूण आनीक हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदवेदारा आनीक सासनाच्या देवा सोदकाली सोदताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलो. ताचे उद्देशीं देवदूत आनीक सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. ताच्या सांगाता आमचे थाळे मेळून आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. Povit, dolbaranzo sorrispor tu, sorgali sonsar bola tuja vojvova, tu sorgi tu kasoj sor, sorvesporaci navi, jeta taka soj, Usorgi tuka zoiso. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातकूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्यानीक सासणीक खोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेलच्याक
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक खोरात. Bawartato good porgotuja. Sumia Jezu, Tuże moronami soborom ta, Tuże punożywot ponami porgota, Tuża jeniakami odrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सरवणेची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजे पडजोलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमाक समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये संगती तिचो पती भाग्योन सुसे भाग्योन दोन दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. दुसऱ्यांनी तुमकां केल्लें नाका तें तुमी दुसऱ्यांक करी नाका. दुसऱ्या थंय दयाल जाता आसतना किरीत भाशेन आयज आमी हो दीस पिडेवंतां पासत भेटयता, कश्टोतेल्यां पासत भेटयता. तांकां आमची बरीं उतरां, आमची सेवा दिता आसतना आमचो मोग आनीक आमची शांती फावो करुया. जेजून शिकयल्लें मागणें सांगाता म्हणून आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनीक आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनीक आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीचें बाग आनीक सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर आकांतांतली वाठाय. त्याग्रा सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर.
देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हे देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सर्व आमी सहभागी. सुम्या थंय म्हजी भितरची म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रितीच्या भावनांनो थोडोसो वेळ दोळे धांपून जो जेजू दोयेचो सागोर आनी व्हडांतली व्हड ताची दोया आमच्या काळजांत येवन रीग घेवंक आमकां आयतो जावंक ह्याच जेजूशी आमी थोडो वेळ उलोवन ताका दिन वाचुया.
उबी रावया. तुया कोनवालाय बापा पिडे शिडेचे वेळार कोनवालाय बापा पिडे शिडेच्या वेळार तूं आमचो तीर आसरो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणींक तुज्या मोगाचें बोल दिवंक आनी तुजे सासायेन भरूंक तुज्या बावडत्याच्या जोम्यांत ती तुका वाखाणूंक पावूं क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. थोड्योश्यो कळवण्यो. आमच्या पुस्तक शाळेंत तशेंच इन्फॉर्मेशन डेस्क हांगा कोंकणी बायबल डायरी तशेंच इंग्लीश बायबल डायरी मेळटा विक्रेक. हातूंत आनी ह्या डायरी वरवीं मिसाचे वाचपाची तयारी करूंक बरें जाता आनी आत्मीक वाचपूय करून जिविताची दिसपोटी नवसरणी करूंक आदार जाता. ती तुमी घेवं येता. आमचे पिलार संस्थेची एक मासीक फादर आग्नेलोज कॉल आनी एक सातोळे वाराणाचो इश्ट उजवाडा येतात. ताचेर आमच्या मिसावांच्यो वावराच्यो खबरो आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा. आमच्या ऑफिसा भायर कावंटर आसा थंय तुमच्यान ती घेवं येता आनी सबस्क्रायब करूं येता. ह्या भाशेन तुमचो आदार जातलो झेवेरियन पब्लिकेशन सोसायटी हिका. आमच्या सिमिनारिस्तांक तांच्या शिकपांत आनी आकारणीच्या कामा खातीर आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसल्यार आमचें बर्सीस डेस्क ऑफिसान तुमच्यान कॉन्ट्रिब्युशन दिवंक जाता. पाद आग्नेलाच्या जिविताक लागू जातल्या वस्तूंचो म्युजियम कोवेंदाच्या रुमांत तयार केला. मागता तो आत्मीक नोदरेन आनी ध्यानीक मनान ताचो अणुभव तुमी घेवंक येता. आयज सांजे 4 वाजता मीस आमी पिडेस्तां खातीर भेटयतले हांव. त्या मिसार आमी सगळ्यांक आजीर आसलेल्यांक पवित्र तेलान मागतले हांव. एक चोत्राय ह्या वर्साक पिडेस्तांचे पास आसचे नात. तुमच्या घरांत कोणूय पिडेस्त आसल्यार व शेजाऱ्याक कोणाची तुमकां वळख आसा तुमी तांकां ह्या पिलारच्या दोंगरार हाडूंक जाता. ही एक जातली तुमचे वद्दान एक दोयाळ करणी. त्या खातीर 5-15 मीस आयज आसचे ना. डिसेबिलिटी रायट्स असोसिएशन हो पंगड जो गोंयांत आसा ही संघटना गरजेवंत अपांगूळ मनशांक व्हील चेअर्स मुळां वॉकर्स वायट केन्स हियरिंग एड 3 व्हिलर दिता. अपांगूळ मनशा कडेन ID कार्ड आसूंक जाय. गरज आसलेल्यांनी आवेलिनो डेसा हाका मोबायलाचेर फोन करचो आनी हो फोन नंबर तुमकां इन्फॉर्मेशन डेस्क हांगा मेवतलो. फाल्यां नोव्हेंबराचे 19 मानेवंत आग्नेलाचो पुण्यातिथीचो दीस. त्या दिसा मिसा ह्या परी 5:30 वाजता सकाळीं, 6:45 8 वाजता, 9:30 मीस भोवमानीस बिस्प आलेस डायस हे फेस्ताचे मीस दीस भाग्यवंत मानेवंत आग्नेलाचे दिसाचे मीस. मुखेली आदनीक बिस्प आलेस डायस आसतलो. फाटले 9 दीस तुमी भावार्थान आनी व्हडा भक्तीन हांगा आयल्यान तशींच फाल्यांच्याय दिसा तुमकां सगल्यांक ह्या दोबाजीक मिसांत वांटो घेवंक आमचें आमंत्रण. दोबाजीक मिसा उपरांत 11:30 आनी एक मीस आसतलें. तशेंच सांजेची मिसां सदमाशीन 4 वाजता, 5:15 आनी इंग्लेजीन 6:15. तुमी जायत्यांनी उदार मनान आनी काळजान आमकां आदार दिला. जावं माटवाचो खर्च, जावं फुलांचो, जावं आमच्या मिसावांक वा आमच्या सिमिनारिस्तांच्या शिकपांत तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी मान्यवंत आग्नेला वरवीं देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. कार्मेलीन फेर्नांडीस कांदोलीचे हाची एक चेन सांडल्या. पेरपेत सुकोर सायबिनीची मेदाल तिचेर आसा. कोणाकूय मेळ्ळी जाल्यार दिवंक जाता आमच्या ऑफिसांनी.
पाद अग्नेला उद्देशी जायते उपकार मेळटात तातूंतलो एक उपकार हांव वाचतां 2018 घडलेलो उपकार क्लॅरिटा जॉसलिन डिकॉस्ता चांदोर बरयता त्या वर्साक 2018 मायाच्या म्हयन्यांत केलीएस हॉस्पिटलांत बेलगांव हांगा ऑपेरेसांव करून म्हजो तुमोर काडलो. ऑपेरेसांव केल्या उपरांत दोतोरान आजून 2 वेळा किमो घेवची पडटली अशें सांगलें. बेलगांव थावन आमी गोंया परत आयलीं. उपरांत म्हजो पाय पिलार आयलो आनी मानेबोंत पादाक अशी मागलें म्हाका किमो नासतना पेकुणी मेळोंक. उपरांत परत बेलगांव आमी गेलीं किमो घेवंक. दोतोरान सांगलें पयलें जें सॅम्पल टेस्ट करूंक धाडलेलें तेंच परत टेस्ट करुया म्हूण. आनी अजाप म्हटल्यार दुसरें आनीक टेस्ट करिनासतना आदलें सॅम्पल टेस्टाक दिलेलें तें सारकें नॉर्मल आयलें. म्हजे रिपोर्ट पळोवन दोतोर अजाप जालो आनी ताणें म्हाका किमो घेनासतना परत घरा धाडलें. हांव दिन वाचतां दुनिया देवाक आनी मानेबोंत आग्नेलाक म्हजे पासत देवान कडल्यान हो उपकार म्हाका मेळोवन घेतलो म्हूण. सगळीं आमी उबीं रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पोदेदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओत्सऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानेबोंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेबोंत आग्नेलाच्या बागीवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजान तावन मागता. तशेंच आतां मानेबोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंत बरी जिवितांत बागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुज्यो गरजो सांग. एक कुणा कशी फाव कर म्हूण विनयता. मानेबोंत आग्नेलाक बागीबोंताचो मान मेळूंक मागणें. म्हजे फाटल्यान म्हणात अगणीत काकुतीच्या देवा, अगणीत काकुतीच्या देवा, सोरपोट पडून तुज्या पांयां सरशी तुज्या पांयां सरशी आमी मागता. आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानेबोंत आग्नेलाक सांताचो मान फाव कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड परगटणे उद्देशी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन. मानेवंत आग्नेल माग आमचे पासून मिसा उपरांत पिडेवंतांचेर मागणे आसतले. इगोर्जेंत सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सोरपदवेदा देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. Amen. Let our passion grow into compassion. हे पादाग्नेलाच्या जिवितांत आमी पळयता. हे जेजूच्या जिविताचेर नदर वीस मारून पादाग्नेल आत्मीक रितीन वाडलो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Sorga संसाराच्या कुर्दोया बापा मोगाच्या आशेता लालून तुझी पोरसा altaras man padagnela porvasha kurta voldan baguj deva kalzacita fausalia tuja burgia diaskari sorga raja porvashan kurta voldan baguj deva kalzacita
जाल्यार तुज्या भुरग्यांक दियास्कारी स्वर्गा राजा. मानियोंत आग्नेल सगल्यांक दयाळायेचो नमुनो हो आसा नोवेनाच्या 9व्या दिसाचो विशय. जेजू बरी खबर पोरगोटीत वेतालो, पिडिवंतांक पेकोवणी दितालो आनी गरजेवंतांक नवें जिवीत फावो करतालो. समाजान भायर आयल्यांत, ओपयस केल्ल्यांत, तशेंच पातक्यां सवें दोयाळ आनी काकलुटसार जातालो. मानिवंत आग्नेल ताच्या गुंवळिकी मुणयारपण चलयतालो तेन्ना सगल्यांक ओदीक करून पिडिवंतांक आनी जाणट्यांक आनी कोनिश्टायेन आसलोल्यांक भेट करतालो. तांकां खेरीत मोगान वेंगयतालो आनी उदारपणान आदार दितालो. राशोल सेमिनारींत आत्मीक गुरू आसतना पिडिवोन शिकप्यांची निगा घेतालो. थंय बारीक जोराचो एक पिडिवंत भुरगो आसलो. ताचे पिडयेचो वसो लागत म्हूण ताचे सोरशीं वचूंक सगळे भियेताले. पूण पाद्र आग्नेल ताच्या कुडांत वचून ताका भेट दितालो आनी मोगान ताची सेवा करतालो. मानिवंत आग्नेल आमकां दयाळायेचो नमुनो ह्या 9व्या नोवेनाक हाजीर जावन ताच्या सांत कोरोना खातीर भावार्थान मागुया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडटा. ह्या मिसाची तेसावां जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता थॉमास टायस सांताक्रूज टावन. एलोयसिया जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता झेवियर आनी अनिता गोन्साल्वीस गोवा वेल्या टावन. जॉय जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता जुलियो मारिया टावारीस चिकाली टावन. पेसी आनी पुरी जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता पेद्रू डिसोजा गोवा वेल्या टावन. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता इजाबेला फेर्नांदीस आल्तो चिकाली टावन. आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगान भुरगीं. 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 आपणा सोशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपान आमकां बेगोयल्या. आपणा सोशी आमकां दवरल्या, आपल्या गोपान आमकां बेगोयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं
देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो प्रितीच्यानो आयज नोवेनाच्या निमाण्या दिसा आमचो विशय जावन आसा मानिवंत आग्नेल सगल्यांक दोयाळायेचो नमुनो जेजून आपल्या बापाची येवजण स्विकारून आपले संवसारी मिसांव पोरजेच्या मोगान आनी जबाबदारेन फुडें व्हेलें आपल्या मिसावांत आपल्या आसण्या वरवीं जेजून भेदभाव पळयनासतना समाजाच्या वेगवेगळ्या लोकांक भेट केली थोड्यांक पिकोवणी दिली हेरांची नवसोडणी केली बरें शिपडायलें बापाच्या दोयाळायेची आमकां ओळख दिली हेंच मिसांव फुडें व्हरूंक जेजून शिशांक विचले आकारले आनी पाठयले आयज जेजू आमकां बरें शिपडावंक पाठयता हें आमी उर्बेन करूंक ह्या मिसार आमी देवाची कृपा मागुया म्हज्या भाव भयणो ह्या मिसां बलिदानान फाव ते परी वांटेकुचे खातीर आमचे पातकां आमी वळखून घेवया ओगीपणी थोडोच वेळ उगीच रावून आमचे पातकां आमच्या सर्गींच्या बापा मुखार सांगून बोगसणे मागुया सगळे बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत तो घेवची सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन प्रार्थुया सर बोलिश्ट देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुतान आमचे कश्ट आपणाचेर घेवन कश्टांचे म्हत्व आमकां उगडून दाखयलें पिडेन कश्टतल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आमची प्रार्थना आयक दुखींत आनी पिडेंतूय आपूण